केला एक मास्टर प्लॅन म्हणून एक मारगांव सिटीचो हे केला म्हणजे खर्चे आहे त्याचो एक्सपोजर आम्ही हिंगा दाखयलो आसा की तातूंत जी शेतां आसा आमची ही शेतां एक्चुअली एवरी इयर कल्टिवेशन जाता आणि आमचे शेपाई ते करून येयल्ली ती पद्दत आज देखून कंटिन्यू आमी सदांच करताय आणि आमचो लायव्हलीहूड आहा मेन म्हणटा ते आणि असले एग्रीकल्चर आता तेणे म्हळ्यार 2041 सो 2041 म्हणजे ही सगळी मारगांवची शेतां काबार करतले ते सो हाजो मेन हेतू कितें शेतां आहाय ती काबार करपाची आणि शेताचे जेवण तयार जाता कोण जेवपाचे ते जेवण जेयनाय सो म्हणटोच गोंयची शेतां आहाय ती राखून दवरपाक जाय जी कल्टिवेशनां आहाय जे तातूंत उत्पन्न बी जाता आणि शेतां आहाय ती राखपाक जाय कित्याक फ्युचर फूड आजकाल गव्हर्नमेंट उलयता आत्मनिर्भर गोंय स्वर्णपूर्ण गोंय आमचो सीएम हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता चोय आमी सेल्फ सफिशियंट आहाय आमकां गव्हर्नमेंटाक असिस्ट करपाक कांय मेळना कित्याक हे शेताचेर असलो प्रॉब्लेम केल्लो आहा तुमी आमकां ग्रो जावपाक आमकां वाडपा दिनाय तुमी भाजी रोयतना हात जाल्यार कोण येवन कितें गार्बेज घालपाक सोदता कोणाक घर काडपाक दिता आतां बिल्डिंगाचो प्लॅन हाडला तुमी सो म्हणटोच हांव सरकारा फुडें मागता असले प्लॅन आमकां कन्सर्न कोण आसना आनी जातात पूण गव्हर्नमेंटाची सबसिडी देखून घेवपाक त्रास जाता कित्याक गव्हर्नमेंटान एक एक्विजिशन करून दवरले आहा ट्रान्सपोर्टेशना लागून सो आमी जायते प्रेयर तेंचे फुडें मांडलेले आहा टिल 2004 सावन पूण गव्हर्नमेंट ऐकना कशी तरी जमीन तो हावपाक सोदता कसलो तरी डेव्हलपमेंट करूंक जाता तो गोंयच्या लोकांचे शेतकाराचे पळयना सो हांव आयचे प्रेसिडेंट गव्हर्नमेंटाक मागता मातसो ताणें दोळो दवरचो आनी असली शेतां हाचेर राखची आनी आमकांय बी आमचें शेत जाल्यार सामान दवरपाक आमकां ताकद दिवची किती रोयता तुमी आमी सद्या सगळे भाशेचे भाजी रोयता आतां तुका तरी पळयलें जाल्यार भेंडे मेळटले मिरसांग मेळटली आलसानो मेळटलो पियाव मेळटलो कणगां मेळटले हे सगळे गोंयचो प्रोडक्ट आणि आमी खरें भायर सरून भाजी हाडटा अरे आमी तेंगे जेवणाचेर कित्याक रावपा रे अरे गोंया आसा ते तयार करया गोंयची भाजी खाया आणि हितून आमकां आडखळ कित्याक हाडपाचें तुमी जाता जाल्यार आमकां कोराय म्हूण आनी सपोर्ट दिवपाचो डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर जायते हेल्प करता स्किमी आसा पूण आमकां घेवपाक आमकां मेळना कित्याक आमची जमीन अशें करून क्वेश्चन मार्काक दवरलो आसा तेंच्यांनी सो म्हणटोच हे शेतार आमी झगडोंक लागल्या 20 वर्सां जाली आणि ते पर्यंत आमी झगडत आसा कोण येता आश्वासन दिता हिंगा येताय आश्वासन दिता वयताय पूण तेंच्या तरी ऑफिसा वो सेक्रेटरेटाक गेल्या जाल्यार ना ते अशें जातले कायद्यान तशें जातले करूंक जायना बाबा हांगा येवन आनी आश्वासन दिनाकाय कोणो आमकां जाय आमगे एग्रीकल्चर जालोलो आनी आमकां तरी एग्रीकल्चर जाता आनी आमचे पोट ते आमचे लागीं हे ना गव्हर्नमेंटाच्यान आमचे एसटी कमिटीक बी आमचे चडशे एसटी कमिटी आहाय तांकां जॉब दिवपाक जायना कित्याक आमी तेंचे कितें जाता जाल्यार आमकां पड आमी वे अनएड्युकेटेड लायक सो त्या पासत हांव सरकारा लागीं मागता ही जमीन जी आसा ती सांबाळून दवरची शेतां सांबाळून दवरची कित्याक हे एग्रीकल्चर इज अ बेस फॉर एवरी डेव्हलपमेंट एजन्सी हेका पर्पज सो म्हणटच एग्रीकल्चरा वयर लोक सर्वायव जातलो हाल्यार कसली कॅलॅमिटी जाली एग्रीकल्चर इज द बेस्ट इंडस्ट्री टू सर्वायव आज आमी हांगा एकठांय जावपाक कारण म्हणल्यार कितें हो जो मास्टर प्लॅन सांगपा म्हळ्यार कोणाक खबर ना कितलो आतां आमकां बाय चान्स हो थ्रू न्यूज पेपरच मेळ्ळो आहा हो जो प्लॅन आसा तो आनी सावथ झोन म्हणजे रेल्वे ट्रॅकाचे नावेली सायडीन आनी ह्या प्लॅनाचेर दिसून येता कशे भाशेन कितलेशे प्रपोज चेंजीस केला ते आमी आतां आहा हांगा रेल्वे स्टेशना मुखार आनी हांगा हे सगळी शेतां आहा ती आनी हो रोड जो आहा नावेली इगोर्जिको वयता आनी एंटायर हे एक्चुअली एग्रीकल्चरल एंटायर एक येना सगळी शेतां येना आनी हिंगा एक्चुअली हांगा रोयता बाबा आमचो क्लाउडियो आनी ते सगळे वांगडी आहा ते हांगा एक्चुअल कल्टिवेशन करतात पूण हांगा चोवपाक गेले जाल्यार ह्या मास्टर प्लॅनाचेर ही सगळी बिल्डींग दाखयता कमर्शियल रेजिडेन्शियल मागीर कोण म्हणटा अग्रो टेक्निकल इंडस्ट्री अशें हें करून आनी जंय बिल्डींग आहा ते एग्रीकल्चर म्हूण दाखयता आनी जंय शेतां आहा थंय बिल्डींग दाखयता हे कसलेच प्रकरण ते आमकां कांय समजना शेतकारान मागीर हे आमचो डिमांड आहा पयलीं सद्या की एग्रीकल्चर आहा ते मेंटेन करचे सेकंडली एवरी टायम हांगा गव्हर्नमेंटाचो थोड्या लिडरांचो हांगा दोळ आसा ह्या तेंच्या जमनीचो एक्वायर केल्लो ट्रान्सपोर्ट कॉम्प्लेक्सा खातीर तो जावना जाल्यार आमचो अजून पासून डिमांड आहा तेंकां परतून ते करचें रिटर्न करचें लँड तेंचे ते अजून त्या बाबड्याक कल्टिवेशन करतात तुमी कशे भाशेन एक आयडियार काडपाक सोदता हें खावपा तांचे लुगार आमी एवरी टायम आमी अशेंच उब रावन हें करताले ओपोज करताले कित्याक तेंगे जो लायव्हलीहूड आहा थोडेशे पॅचीस आहा मडगांव भितर एग्रीकल्चर लोक करतात आनी तेवूय तुमी काबार करपाक सोदता कांय समजना म्हाका सो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आहा पळय सद्या प्रेजेंटेशन दिवचें आतां हो आमी हो प्लॅन दिला दाखयला पूण दॅट डजंट मीन आमी प्रेजेंटेशन दिता म्हण कायदो आसा गव्हर्नमेंटाचो आनी जे कोण हो प्लॅन केल्लो आसा मास्टर प्लॅन लोकांक प्रेजेंटेशन दिवचें आनी एक्सप्लेन करचें खंय कितें आनी कितें आहा तें पयलीं सद्या इवन प्लॅन करता आसतना कोणाचें कन्सल्टेशन घेवना लोकांचें खंय कितें घालपाचें कोण तरी भायले येता प्लॅन करता आनी लोकां मुखार हाडटा तो डिमांड करता सावथ झोनाक पयलीं सद्या एक प्रेजेंटेशन जायच
तेच भाशेन इवन हेर कडेन लोकांक प्रिझेंटेशन दिले शिवाय हें मुखार वचप ना हो डिमांड आमचो. सकल त्या बरोबर तू लागे Margaon Master Plan 2041. Okay. If you really have a good intention, it is fine. But you don't have a good intention because there is no policy of the government to have master plans in municipalities. You have only chosen Margaon for your vested interests. And whom you have told to do the planning? A consultant, non-Goan consultant who has no clue about Goa through your Goa State Development Agency, GSUDA. Now here lies the problem. Smart city plan, that is also a master plan for Panjim, done with the help of consultants who have been paid crores of rupees, 1,300 crores practically gone down the drain. And every Goan knows today what is the state of affairs in Panjim. What is going to happen here is disastrous. What we just talked about is south of Margaon. Now you go to the Mont area, the hill area behind the old Auspicio. थंय ताणें सगळें कमर्शियल दाखयलां. कोणाची जमीन? जमीन थंय आसा ती फक्त सरकाराची जमीन, थंय कमर्शियल. सो हू हॅज गिवन इन्स्ट्रक्शन्स टू द कंसल्टंट? दीस इज $1 million क्वेश्चन. मास्टर प्लॅन जर करता जाल्यार प्रत्येक म्युनिसिपल कावन्सिलराक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी त्या कावन्सिलरान आपल्या वाड्यांनी वचून लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. खंय रे कॉन्फिडन्स, खंय रे ट्रान्सपरन्सी, खंय रे अकाउंटेबिलिटी? ह्या प्लॅना प्रमाणे जर फुडें गेले जाल्यार फक्त निसंटन, मडगांवचें निसंटनूच न्ही, आख्खे सावथ गोव्याचें निसंटन हें. इतलेंच हांव सांगूंक शकता. ही उतरां तुमी मनान दवरची. हे पॉलिटिशियन फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर जाल्ले आसा, कितें नाका जाल्लें करतले आनी भोगचें पडटलें लोकांक. म्हजें नांव जॅक. आतां हो डेव्हलपमेंट म्हणटा तो पयलीं आमी समजून घेवपाची गरज आसा. आमकां गोंयकारांक पिवपाचें उदक सारकें ना, डर्टी ड्रिंकींग वॉटर, उस्कार घेवपाक वारें सारकें ना, polluted air. What kind of development is this if we compromises our basic quality of life? हे आमी गोंयकारांनी पयलीं समजून घेवपाची गरज आसा. आनीक एक उडगास करता, जांकां कोणाक खबर ना तांकां. आतां न्यू टॅक्नोलॉजी येयल्या, AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, and this technology is going to disrupt many industries. But one industry or one sector is going to be as resilient as ever, and that is agriculture sector. आणि हाका लागून जायते इंडस्ट्रियलिस्ट, कॉर्पोरेट्स हेविली इन्वेस्टमेंट करूंक स्टार्ट केलां. आनी ते बारीक अशे शेतकार आसा तांकां मिडल आनी स्मॉल स्केल तांकां काबार करपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसा. हे आमी समजून घेवपाची गरज आसा. फाल्यां गोंयकारां लागीं पयशे आसतले पूण जेवण आसपाना, आनी शेतां रोयतले जाल्यार जमीन आसपाना. तर आमच्या भुरग्यां खातीर, फुडले पिळगे खातीर तरी आमी उरल्या ती जमीन तरी सांबाळपाक प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी आमकां शेतकारां लागीं मागता तेमी पयलो एकवट दाखोवपाची गरज आसा. आनी तेमी एकवट दाखयलो जाल्यार आमी तांच्या सांगाताक सदांच उबे रावतले. थँक्यू.